आम्ही असा सध्या म्हापसा GMFC कोर्टात. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की ह्या दिसांनी IPL मॅच T20 सध्या चालू आसा. ही मॅच जी चालू आसली ती किंग्स 11 पंजाब आनी गुजरात टायटन ह्या दोगां भितर मॅच चालू आसली. एका वटेन मॅच चालू आसतर एका वटेन खंय तरी कलांगुटान ह्या हेचेर बॅटींग चालू आसलें ऑनलायन. त्या संदर्भात कलांगूट पुलिसांनी सध्या ह्या ऑनलायन बॅटिंगाचेर 9 जाणांक अरेस्ट केल्ले आसा. आनी तेतून एक लॅपटॉप तांच्यांनी जप्त केल्लो आसा. तेतून काही 17 मोबायल फोन जप्त केले आसा. ह्या सगळ्यांचो जर कॉस्ट पळयत जाल्यार टोटल 4 लाखां कडेन कॉस्ट जाता. सध्या कलंगूट पुलिसांनी तांकां GMFC कोर्टान प्रोड्यूस केले आसा. आनी प्रोड्यूस केल्या उपरांत सध्या GMFC कोर्टान तांकां 2 दिसांचो रिमांड मारलेलो आसा. 2 दिसां उपरांत जी आमकां अपडेट मेळटा ती अपडेट आमी तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इनगोवा खातीर. हांव साईप्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान.